नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उपराष्ट्रपती पदाचेर CP राधाकृष्णन वेंचून आयिल्ल्याचे वेंचणूक निरीक्षण अधिकारी PC मोदी हांणी अधिकृत घोशणा केली. I, PC Modi, the returning officer for the Vice Presidential Election 2025, hereby declare that Shri CP Radhakrishnan, Jal Bhushan Raj Bhavan, Balkeshwar Road, Malabar Hill, Mumbai, has been duly elected to the office of Vice President of India. उपराष्ट्रपती पदार वेंचून आयिल्ले CP राधाकृष्णन हांणी दुसऱ्या क्रमांकाच्या संविधानीक पदावेल्या तांच्या निवडीचें वर्णन राष्ट्रवादी विचारसरणीचें जैत अशें केलें आनी 2047 मेरेन भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक काम करपाचें वचन दिलें. उपराष्ट्रपती पदाची वेंचणूक तांणी 152 मतांच्या फरकान जिखली. विजया उपरांतच्या तांच्या पयल्या भौशीक भाशणांत उपराष्ट्रपतींनी म्हळें की post is important, but every post has its own limitations. We have to understand that and we have to work within that framework. It is the other side camp said it is a ideological fight, but from the voting pattern we understand the nationalistic ideology as overwhelmingly victorious. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की भारत आनी अमेरिका हे लागींचे इश्ट आनी सैमीक भागीदार आसात. सोशल मिडिया पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी परत एकदां सांगलें की तांकां विश्वास आसा की दोनूय देशां मदल्यो व्यापार वाटाघाटी भारत अमेरिका भागीदारीची अमर्याद क्षमता उघड करपाचो मार्ग मेकळो करतली. दोनूय वटांचे पंगड हे विशीं चर्चा बेगिनात बेगीन पुराय करपा खातीर काम करतात. मोदी हांणी मुखार म्हळें की ते रोखडेच अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचे कडेन उलोवपाक उत्सूक आसात. दोनूय देशांच्या लोकां खातीर उज्वल अदीक समृद्ध फुडार सुरक्षीत करपाक राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांच्या वांगडा एकठांय काम करपाची आशा तांणी व्यक्त केली. वस्तू आनी सेवा कर GSTत केल्ल्या सुदारणांनी इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालयाच्या अंतर्गत येवपी क्षेत्रांक खास करून ग्राहक इलेक्ट्रॉनिक्स आनी ICT हार्डवेराक चालना मेळटली. दर कपातीक लागून नागरिकांक आवश्यक उत्पादनां अदीक परवडटलीं आनी त्याच बरोबर देशांतर्गत उत्पादन मजबूत जातली. MSME आनी स्टार्टअप्सांक तेंको मेळटलो आनी डिजिटल इंडिया आनी आत्मनिर्भर भारताची उद्दिश्ट साध्य जातलीं. जिम, सलोन, योगा ह्या सारक्या भलायके विशयक सेवावेलो GST कमी केला, जाका लागून आमचे तरणाटे फिट आनी हीट दोनूय जातले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. जिम, सैलून, योगा जैसी सर्विसेज पर टैक्स कम किया गया है, यानी हमारा नौजवान फिट भी होगा और हिट भी होगा. सरकार आपकी फिटनेस के लिए इतना कुछ कर रही है, तो एक बात मैं बार बार कहता हूँ, आप लोगों को मेरी बात जरूर बताइए कि मोटापा हमारे देश के लिए बहुत चिंता का विषय है. इसलिए खाने का तेल 10% कम करने की शुरुआत करें. बेंचमार्क देशी इक्विटी निर्देशांक सेन्सेक्स आनी निफ्टी आयज वेपाराच्या निमण्या वरांत मातसो वाडलो. निमाणे हवाल आयले तेन्ना सेन्सेक्स 258 अंकांनी वाडून 81,359 आनी निफ्टी 80 अंकांनी वाडून 24,949 अंकाचेर पावलो. पुड्डुचेरीत आज जागतीक आत्महत्या प्रतिबंध दीस मनयतात. जिल्हाधिकारी कुलोथुंगन, भलायकी संचालक डॉ. सेव्हिल आनी राष्ट्रीय मानसीक भलायकी कार्यक्रम अधिकारी बालन हांणी जिल्हाधिकारी कार्यालयांतल्यान रॅलीक पांचवो बावटो दाखयलो. वेगवेगळ्या नर्सिंग कॉलेजींतले 300 परस चड विद्यार्थी आनी प्राध्यापकांनी आत्महत्या प्रतिबंधक फलक घेवन वांटो घेतलो. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 4 ते 5 दीस उदेंत आनी द्विकल्पीय भारतांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, नागालँड, मणिपूर, आसाम आनी मेघालयांत ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखे मेरेन कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें आयएमडीन सांगलां. फुडले 5 दीस कर्नाटक, दर्यादेगेवेले आंध्र प्रदेश, यानम, तेलंगणा, केरळ, माहे ह्या वाठारांनी अशीच हवामानाची परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. 17वी आशिया कप 2025 आज सांजे UAEतल्या आबुधाबीत सुरू जाता आनी ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेक सोंपतली. उक्तावणाचो खेळ अफगाणिस्तान आनी हाँगकाँग मदीं रातीं 8 खेळटले. भारत फाल्यां यजमान पंगडा आड पयलो खेळ खेळटलो. भारत आनी पाकिस्तान ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेक आमने सामने येतले. एका दिसाच्या आनी T20 स्वरुपांत आलटून पालटून खेळपी ही सर्त ह्या वेळार T20 स्वरुपांत आयोजीत जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.